उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. 37. आपलो बापूय वस्ती करतालो त्याच देसांत, कानान देसांत जाकोब रावलो. आनी जुजेची कथा ही, आनी जाकोबाची पिळगा ही. जुजे 17 वर्सांचो एक तोरनो धाकटो. आपल्या भावा सांगाता म्हणजे बिला आनी झिल्पा या ताच्या बापायच्या दुसऱ्या बायलांच्या पुता सांगाता तो हिंड राखतालो तेन्ना जुजेन आपल्या भावांचे वायट चालीची खबर बापायक लावन दिली. इस्रायेलाक आपल्या हेरा सगळ्या पुता परस जुजेचो अदीक मोग आसलो, कित्याक तो ताचे म्हातारे पिरायेर जल्मलोलो आनी ताणें ताका एक विविध रंगाचें आंगळें केल्लें. आपल्या सगळ्या पुतावून बापूय जुजेचो अगळो मोग करतालो तें पळोवन दुसरे भाव ताका जळटाले आनी ताका ते बरे भाशेन देकोसो करिनासले. जुजेक एक पावट सपन पडलें आनी हें ताणें आपल्या भावाक कळीत करतच ताचो ते अदिकूच द्वेस करूंक लागले. ताणें म्हळें, म्हजें सपन कितें तें आयकात. आमी सगळे शेतांत आसल्याव आनी गंवाचें बरें बांदताल्याव. तेन्ना म्हजो बरो सटकन उठून उबो रावलो आनी तुमचें बरें म्हज्या बऱ्या भोंवती बागवलें. ताच्या भावांनी विचारलें, तूं राजा जावन आमचे वयर पदवी चलयतलोय अशें बी तुका दिसता? उपरांत ह्या सपना आनी ताणें कितें म्हळें त्या खातीर ते ताचो दुस्वास करूंक लागले. जुजेक आनी एक सपन पडलें आनी हें ताणें आपल्या भावांक कळीत केलें. हांव आनीक सपनेलो की सुर्या, चोंद्रीम आनी 11 नोखेत्रां म्हजे शिल्ल्यान बागवलोलीं हांवें देखलें. हें सपन ताणें आपल्या बापायकूय सांगलें आनी हाणें ताका बोबाट केली. कसलें हें तुजें सपन? तुजी आवय, तुजे भाव आनी हांव तुका नमान करूंक येतल्याव म्हूण चिंत्ताय? ताचे भाव ताचेर विरुध्द रावले, पूण ताचो बापूय हें सगळें आपल्या मनांत सांबाळटलो. सगळे भाव आपल्या बापायचो हिंड चोरूंक शेकेम गेल्ले आसता. इस्रायेलान जुजेक सांगलें, तुजे भाव शेकेम हिंडाक घेवन गेल्यात. आयक, हांव तुका तांचे सरशीं धाडटा. जुजेन म्हळें, व्हडे खोशेन. बापायन ताका सांगलें, तुज्या भावांची मातशी सोद घे आनी मागीर म्हाका खबर दी. हेब्रोनाच्या गोलांत थावन बापायन ताका धाडलो. जुजे शेकेम पावलो आनी हेवटेन तेवटेन फिरतालो तेन्ना एका मनशान ताका पळोवन विचारलें, आरे, तूं कोणाक सोदताय? हांव म्हज्या भावांक सोदतां. ते हांगा आपलो हिंड राखतात. जुजेन जबाब दिलो, ते खूंय आसात तें तूं जानय? त्या मनशान म्हळें, ते हांगासल्ले गेले. दोतान वेताव अशें कितें तांणी म्हळें हांवें आयकलां. म्हणटच जुजे आपल्या भावांचे सोदीक गेलो आनी ते ताका दोतान गांवांत मेळ्ळे. पयस थावन तांणी
ताका देखलो आनी तो तांचे सोर्शी पावचे आदींच ताचो जीव काडूंक थारायलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, हो पळयात सोपनेकार येता. येयात ताचो प्राण काडुया आनी खंयचेय एके खणीत ताका उडोवन आमी मागीर सांगचें. एके निश्ठूर मनजातीन ताका गिरासलो. तेन्ना ताची सपनां खंय पावतात ती पळोवचें. पूण हें आयकतच रेउबेनान तांच्या चोपक्यांतलो ताका वाटायलो. ताणें तांकां सांगलें, ताचो प्राण आमी काडचो न्हय. तांच्या चोपक्यांतलो ताका वाटावन परत ताका आपल्या बापायचें स्वाधीन करच्या निमित्तान रेउबेनान नव्यान तांकां समजायलें. ताचें रोगत वारयनाकात. ह्या अरण्यांत एक खण आसा, तातूंत ताका उडोयात, पूण ताचेर तुमचे हात घालिनाकात. आपले भाव आसले थंय झुजे पावतच ताचे विविध रंगाचे आंगळे तांणी काडले आनी ताका धरून एके पाडे बांयत उडयलो. ती बांय सुकलोली. उदक तातूंत नासलें. मागीर ते जेवणाक बसले. तेन्ना कांय इस्माएली लोक गालाद थावन येतालो तो तांणी पळयलो. गम, परमळ आनी रेजीन उंटांचेर घालून ते इजिप्ताक व्हरताले. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जिवो मारून आनी ताच्या रोगतान भिजून आमकां कितें मेळटा? अदीक बरें आमी ताका त्या इस्माएलीतांक विकुया. पूण कांय वायट ताका आमी करचें न्हय. कितलोय जाल्यार तो आमच्या रोगता मांसाचो भाव. आनी ताचे भाव कबूल जाले. उपरांत कांय मिडियानी व्यापारी थंयसरल्यान वेताले. तांणी ताका ते खणींतलो वयर काडलो आनी इस्माएलीतांक रुप्याच्या 20 नाण्यांक विकलो. आनी हांणी झुजेक इजिप्ताक व्हेलो. रेउबेन बांयशी आयलो आनी ताका झुजे थंय मेळना देखून ताणें खोंतीन आपलीं वस्त्रां पिंजलीं. आपल्या भावाशी येवन ताणें म्हणलें, भुरगो थंय ना. हांव कितें करूं? ह्या खातीर तांणी एक बोकडी मारली आनी तिच्या रोगतांत ताचें आंगोस्त्र बुडयलें. आनी तें व्हरून तांणी बापायक दिलें. पळय, हें आमकां मेळ्ळां. तुज्या पुताचें बी तें जायत. ताणें तें रोखडेंच वळखलें आनी म्हणलें, ओय, ताचेंच तें. रानवटी मनजातीन ताका गिरासलो. म्हज्या पुता झुजेचे कुडक्यान कुडके केले. आनी जाकोबान दुखी खोतीन आपलीं वस्त्रां पिंजलीं आनी कोमोर गोंडान पांगुरलें. आनी बरोच काळ ताणें ताचें दूख केलें. सगळीं ताची भुरगीं ताका बुजवण दितालीं, पूण तीं ताका मेळच नासलीं. आनी ताणें म्हणलें, म्हज्या पुताचें दूख करून हांव पाट्याल्यांत पावतलों. हे परी झुजेक विलापून रावलो. त्या मिदियानाच्या वेपाऱ्यांनी इजिप्तांत व्हरून ताका पुतिफाराक
पातशायच्या एका ओबशालाक विकलो. हो ओबशाल राजमालाच्या राखणदाराचो मुखेली आसलो.